नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, सत्ता कितली एडमंड आसूं, सत्ता कितली अन्याय करपी आसूं आनी सत्ता कितली मदांध आसूं, जेन्ना सामान्य मनीस रस्त्यार देंवता आनी तो जेन्ना आपले हक्क मागता, आपल्या हक्कां खातीर जेन्ना तो आवाज उठयता, तेन्ना खंयच्याय सत्तेक ह्यो बँड जावचीच पडटा. खंयच्याय सत्तेक त्या सामान्य मनशाच्या पांया कडेन येवचें पडटा. हय, एस.टी. कम्युनिटीन काल आपल्या एकजुटीचेर हें सगळें सिद्ध करून दाखयलें. ते फाटल्या कांय दिसां सावन म्हणजे सादारण 20 दीस जावन गेले, ते चिंबल हांगा युनिटी मॉलाच्या विरोधांत तांणी चेन हंगर स्ट्रायक स्टार्ट केला, म्हणजे सांखळी उपोशण कार्यक्रम. आनी हो चेन उपोशण अशा खातीर तांणी सुरू केला की आमकां युनिटी मॉल आमच्या गांवांत नाका. आमची तळी, आमची शेतां, आमचे दोंगर आनी आमचो गांव आमकां उद्ध्वस्त जाल्लो नाका. ह्या एका तांच्या भुमिकेचेर ते ठाम आसा आनी सरकाराच्या दरबारांत आवाज उठोवपा खातीर फाटल्या कांय दिसां सावन पुराय गोंयचो पाठिंबोय तांकां आतां मेळपाक लागला. कारण तांची म्हणणें, तांची मागणी ही जेन्युइन आसा. हें सरकार, जशें आमी ह्या पयलीं 2-3 वेळा सांगलां, हें सरकार एस.टी. कम्युनिटीचें नांव सांगता आनी सत्ता भोगता. ह्या सरकारान एस.टी. कम्युनिटीचे कांय नेतेय आसा, तेवूय सत्तेंत आसा, तांचे कडेनूय मंत्रीपदां आसा. तरी सुद्दां सरकार एस.टी. कम्युनिटीचेरच गोंयांत सगळ्यांत चड अन्याय करता हें आतां पर्यंत दिसून आयलां. काल कम्युनिटीच्या लोकांनी, जे लोक चिंबल हांगा चेन हंगर स्ट्रायक करता, म्हणजे सांखळी उपोशण करता, ते रस्त्यार देवले आनी तांणी धडक मोर्चा गोंय असेंब्लीचेर काडपाक सुरवात केली. हो मोर्चा मेर्शी जंक्शनाचेर पुलिसांनी आडायलो आनी ते उपरांत लोकांनी, म्हणजे ह्या कम्युनिटीच्या लोकांनी ठिय्या आंदोलन केलें. म्हणजे ते बसले थंय आनी तांणी दिसभरांत ज्या तरेन, ज्या पद्दतीन, ज्या शांततायेन पण आपली भुमिका, ठाम भुमिका कायम दवरत जे तरेन सगळ्यो गजाली फुडें व्हेल्यो, दिसभरांत सरकाराच्या वांगडा तांणी अक्षरशः मानसीक संघर्श, मानसीक जाका सायकोलॉजिकल वॉर म्हणटा, जो संघर्श म्हणटा, तो अशा तरेन काल खेळ्ळे ते की भले जे राजकारणी सुद्दां जेन्ना फुडें कितें असो जेन्ना विचार करून जेन्ना जाम पडटा, हो राजकारण्यांक सुद्दां एक तरेचो धडो आसा. हे लोक राजकारणी न्ही, पण फाल्यां गरज पडली जाल्यार राजकारण्याचेरच्या परसय तांचेरय आमी कुरुघोडी करूं शकता आमच्या प्रामाणीकपणाच्या आनी जिद्दीच्या जोराचेर. हें ताणें दाखोवन दिलें. सकाळीं सुरू जाल्लें हें आंदोलन, म्हणजे हो मोर्चा आनी उपरांत ठिय्या आंदोलन, तें रातचें उसरां मेरेन चल्लें. एके वाटेन राज्य विधानसभेची असेंब्ली चलता, थंय वेगवेगळे तरेचे प्रश्न येता. विरोधक चिंबलचो प्रश्न विधानसभेत उपस्थित करता, सरकारा कडल्यान जाप मागता, आनी तरी सुद्दां सरकार जणू कांय घडलेंच ना. खंयच लोकांचो एक जाका आमी लोकांची अस्वस्थता किंवा लोकांचो जो एक हें आसा, उद्रेक आसा, तो ना अशें दाखोवपाचो सरकार यत्न करत हें अधिवेशन हें आपल्या पद्दतीन फुडें व्हरता. पण लोक मात सरकाराक दिसाच्या शेवटा मेरेन खंय तरी अशे भिंती मेरेन, वण्टी मेरेन धकलत व्हरता की सरकाराक धांवत आंदोलका कडेन येवचें पडटा. आतां सरकाराक म्हणजे कोणाक? मुख्यमंत्र्याक येवचें पडलें, उशीर जालो तरी येवचें पडलें आनी सांगचें पडलें की लोकांच्यो मागण्यो ज्यो कितें आसा त्यो आमच्या विचारांत आसा. आनी हो प्रोजेक्ट जो युनिटी मॉल आनी जो प्रशासकीय स्तंभ आसा, हें केंद्रीय प्रोजेक्ट आशिल्ल्या कारणान आपूण तुमकां स्क्रॅप केल्ल्याचें करता अशें आश्वासन दिवपाक शकना. पण सोमार मेरेन किंवा मंगळार मेरेन लास्ट आमी हाचेर कितें जालां कितें तुमकां एक तोडगो काडून ताचेर तुमकां आमचें डिसिजन कळयता. हातूंतली एक खूब बरी जी गजाल जाली आनी बरी जी गजाल स्पश्टपणान आंदोलकांनी जी मुख्यमंत्र्याक सांगली, ती गजाल अशी आशिल्ली, तुमी कितेंय करा, युनिटी मॉलाक आमचो विरोध ना. तुमचो तो
हाजो विशय आसत मोठो, पण आमच्या गांवांत तुजो युनिटी मॉल नाका. तुमकां खंय व्हरपाचो थंय व्हरा, कारण आमचें इल्लेशें माणकुलें आमचो गांव. आमच्या गांवांत सगळे तरेची बायोडायवर्सिटी सावन ते एनवायरमेंटल पासून ती शेतां भातां सगळें आमच्या गांवांत आसा. आमी ट्रेडिशनली आमच्या गांवच्या ह्या सगळ्या नैसर्गीक हाचेर आमी पोट भरता. ते पोटाचेर आमच्या तुमी खोट मारूं नाका. आनी आमी कसलेच तरेची तडजोड ह्या विशयाचेर करचे ना. आमकां युनिटी मॉल आमच्या गांवांत नाका हें तांणी मुख्यमंत्र्या मुखारच स्पश्टपणान सांगलें. तरी सुद्दां मुख्यमंत्री खंय तरी चर्चेचे एक परत परत तांकां सांगतालो, म्हणजे आमी चर्चा करुया, आमी उलोवया, तातूंतल्यान कितें तरी तोडगो काडुया. पण जे नेते आशिल्ले अजय खोलकर आसूं, गोविंद शिरोडकार आसूं आनी बाकीचे आसूं, ताणें एक भुमिका ठामपणान मुख्यमंत्र्याक तोंडार सांगली, आनी ती म्हणल्यार युनिटी मॉल आमकां नाका. तुमी जें कितें करपाचें तें करा, कोणा कडेन उलोवपाचें तें उलया, ह्या विशयाचेर आनी वेगळी चर्चा जावची ना. बाकीचें कितें उलोवपाचें जाल्यार आमी आसा, आनी आमी तुमचे कडेन ऑलरेडी ह्या पयलीं एसंब्लीन येवन तुमचे कडेन आमी चर्चा केल्या, विधानसभेच्या संकुलान आमी तुमचे कडेन चर्चा केल्या, आनी जें कितें उलोवपाचें आसा तें स्पश्टपणान सगळें उलोवप जालां. ताचेर परत चर्चा जावची ना. आनी तुमकांय सांगता की परत हो विशय युनिटी मॉल जाय काय नाका हाचेर चर्चा जावची ना हें स्पश्टपणान सांगलें. सरकार भारतीय जनता पक्ष जो सत्तेर आसा हांकां हो एका तरेन हो संदेश आसा. पुराय गोंयचे लोक, पुराय गोंयची जनता आयज चिंबलकाराच्या फाटल्यान आसा. चिंबलकारांनी ज्या तरेन हो संघर्श सगळो केला तो कोण आपले राजकीय कारणां खातीर ना, राजकीय फायदो उठोवपा खातीर ना, ते फक्त गांव वाटावपाक फुडें सरल्या. गांव वाटावपाक आयज तांणी सगळे तरेची बाजी लायल्या आनी कितें जाता ताची परवाय तांणी करूं ना. आनी हातूंत चड जर क्रेडीट कोणाक दिवपाचें जालें जाल्यार ते महिला ज्यो तांचे फोर्स आसा, महिलांची जी ताकद आसा तातूंत आसा. महिला ह्यो इतल्यो कणखर आनी इतल्यो पावरफूल तांणी आपले एक हें दाखयली पर्सनॅलिटी की कितेंय जालें जाल्यार आमी आतां फाटीं सरना. थंयच्या दादल्यांक सुद्दां जो फोर्स दिलो तो बायलांनी दिलो अशें आज सांगचें पडटलें. कारण बायलांनी जी घेतिल्ली कणखर भुमिका आशिल्ली ती मागीर कोणाच्या बाबतींत आसूं, ती रुदोल्फ फर्नांडिसाच्या बाबतींत आसूं MLA, ती मागीर झडपी गौरी कामतीच्या बाबतींत आसूं, ती मागीर एक थंयचो जो वादग्रस्त पंच आसा तो शंकर लामाणी आसूं, हांचे बाबतींत घेतिल्ली भुमिका, सरपंच आसूं, घेतिल्ली भुमिका इतली ठाम आनी इतली स्पश्ट आनी इतली क्लियर आशिल्ली की तांकां कसल्याच तरेचो थंय आनी वाव उरलो ना. रुदोल्फ थंय आयलो ना. BJPचो एकटोय आमदार, सरकारांतलो एकटोय आमदार मंत्री थंय येवना तांकां विचारपाक, तांकां पाठिंबो दिवपाक. झडपी आतां पयर जाल्ली झडपी ज्या लोकांच्या मतांचेर जी निवडून आयल्या ती सुद्दां तुमचे प्रॉब्लेम कितें हें विचारपाक येवना. सरपंच तर आयलोच ना. सरपंचाक ज्या तरेन लोकांनी सरपंचाची घेराबंदी केली त्या दिसा ताका येवन सांगचें पडलें लोकांक जें नाका तें आपणाक नाका. ही एकसार ही जी एकजूट आसा ती अशे तरेन आसता आनी अशे तरेन लोक मागीर उबे रावता. एकदां लोकांक सरकार जेन्ना अशा परिस्थितीन पावयता, अशा मनस्थितीचेर हाडून सोडटा तेन्ना हे अशेच सगळे तरेन एकजूट लोकांची जावपाक लागता. सामान्य मनशाक ही एकजूट जर सोडली आनी प्रामाणीकपणान जर सोडलो आपल्या विशयांतलो जाल्यार तांचे कडेन कांय नासता. पयशांनी हे लोक खंयच मॅनेज जावपाचे नासता. पयशां खातीर ते खंयच कॉम्प्रोमायज करना. आनी जेन्ना आपल्या घरादारांचो विशय येता, गांवाचो विशय येता आनी आपल्या सगळ्या परिसराचो विशय जेन्ना येता तेन्ना गोंयकार कितें करूंक शकता हें परत एकदां चिंबलकारांनी दाखोवन दिलां. ह्या पयलीं शेळ मेळावली सारक्या गांवांत लोक, सादे लोक, पूण तांणी सरकाराक दाखोवन दिलें की लोकांक जाय तेंच जातलें, तुमकां जाय तें जावचें ना. युनिटी मॉल हो पंतप्रधानाचो खंय एक स्वप्न प्रोजेक्ट. प्रत्येक जिल्ल्यांत एक अशे तरेचो प्रोजेक्ट देशांतले असो ताचो करपाचो हेतू आसा आनी ताचें स्वप्न आसा. आतां स्वप्नां ही राजकारणी खूब पळयता. ही स्वप्नां फुकट नासता. ह्या स्वप्नाक खूब पयशे पडटा आनी हे पयशे लोकांचे आसता, ते पंतप्रधानाचे स्वताचे नासता. आतां जर पयशे लोकांचे जाल्यार ते लोकांच्या मतांचो आनी मनाचो विचार करूनच ते खर्च जावपाक जाय. लोकांच्या इच्छे विरुद्ध लोकांच्या छाताडाचेर उबे रावन प्रोजेक्ट येना.
रोहन खंवटो हो ट्युरिजम मंत्री, तांणी ही जागा सजेस्ट केली. सरकारान ही जागा पयलीं एक्वायर केन्ना तरी केल्ली. सरकारी जागा म्हणटकच कांय प्रश्नूच येना. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत सांगता की आमी सगळे जमनीचे जे एक्वायर करपाचे जे प्रक्रिया आसा ती पयलींच करून दवरल्या. आमचे कडेन सगळे परमिशनां आसा, हें आसा तें आसा असो तो नेटान सांगता. आनी ताच्या वयर ट्युरिजम मंत्री रोहन खंवटे तर ताची भाशा ही खूब खंय तरी ताणें ते भाशेक कंट्रोल हाडपाक जाय. ही एडमंट आसा भाशा. लोकां कडेन उलोवन आनी लोकांचे भावना लक्षांत घेवन खरें म्हणल्यार मंत्री आनी मुख्यमंत्र्यांनी मातशें सांबाळून उलोवपाक जाय. अमको उलयता म्हणून आमी प्रोजेक्ट कितें गुठलावपाचो काय कितें, अमको सांगता म्हणून आमी म्हणजे त्या मनशाक किंमत ना काय कितें. तुमी त्या गांवचे न्ही. गांवचो जो उलयता तोच त्या गांवचो आनी त्या गांवचो म्हणूनच तो उलयता. ताचो जो ड्यू रिस्पेक्ट आसा, ताचो बॅकग्रावंड आनी ताचे हाजेर तुमी वचूं नाका. आज त्याच लोकांनी तुमकां दाखोवन दिलें की वेळ आयलो जाल्यार आमी कितें करूंक शकता. वेळ आयलो जाल्यार आमी आमच्या पांया कडेन तुमकां कशें हाडपाक शकता हें चिमलकरांनी दाखोवन दिलें आनी बरे तरेन सरकाराक दाखोवन दिलें. आतां मुख्यमंत्र्यान सांगला त्या प्रमाणे सोमार नाल्यार मंगळार मेरेन युनिटी मॉलाचेर एक निर्णय जाहीर जातलो. तो खंयच्यानय जावं. जर तो रद्द जालो कोर्टाच्या हाज्या प्रमाणे जाल्यार खूब बरें जालें. सरकार जर कोर्टांत परत फुडल्या कोर्टांत जर चॅलेंज करपाक गेलो, सरकाराची जातली जी बदनामी आनी चिंतू हाका खंय धरबंद उरचो ना. कारण लोकांक हें सरकार ह्या विशयाचेर कोर्टांत गेल्लें नाका चॅलेंज करपाक. कारण सकयल्या कोर्टान जे लोकल आमचे कोर्ट आसा जांकां परिस्थिती सगळी खबर आसा, तांणी ज्युडिशियस असो एक जजमेंट दिला की पंचायत संचालनालय हे आदेश दिवपाक शकना आनी BDO तांच्या आदेशा वयल्यान ऑर्डर काडपाक शकना तांकां परवानगी दिवपाची. BDO कोणूच न्ही. अशे तरेचे आदेश पंचायत संचालनालय ना परमिशन दी 24 तासां भितर. ही भाशा ही जी लोकशायेंतली भाशा न्ही आनी ती प्रशासकीय भाशा जावपाक शकना. कोर्टान बरेच फोडून काडल्या आनी सगळी जी परमिशनां आनी बाकीचे जे प्रोजेक्टाचे जे एकूण भवितव्य आसा ताजेरच कोर्टान एक खंय तरी एक बंदी हाडल्या. आतां फुडें जर ते चॅलेंज करपाक गेले जाल्यार हातूंत सरकाराची जी बदनामी जातली आनी सरकाराच्या बद्दल जी नॅगेटिविटी तयार जातली लोकांच्या मनांत गोंयकारां मदीं आनी लोकल लोकां मदीं जे विरोध करता तिका कांय हें उरचो ना. आनी अशा वेळार सरकारान खंय तरी जर आपली थोडी इज्जत जर वाटोवपाची जाली जाल्यार लोकांचें आयकपाक जाय आनी सगळें जनमत सद्याक कितें उलयता ताचो एक कानोसो घेवपाक जाय. आपूणच आपणाकच सगळें कळटा. पोपट सुद्दां पिंजऱ्यांतलो खूब उलयता. ताका दिसता की आपूण कितलोसोच मनशां परसय बरो उलोवपाक शकता. एकदां उलोवपाक लागलो, एकदां ताका संवय उलोवपाची जाली तर तो खंयच्या विशयाचेर पोपट सुद्दां तज्ञ जाता. मनशाचें पयस. राजकारणी जर हे तशे जर पोपट जाले जाल्यार तातूंत अजाप धरपाचें कारण कांय ना. कारण एक विशय परत परत जेन्ना तांच्या मुखार येता मागीर हळू तांकां उलोवपाची संवय जाता. आमी पळयल्या कोणाक कितलें उलोवपाक पयलीं येतालें आनी कोण आतां कशें पोपटा सारकें उलयता हेंय लोकांनी पळयलां. उलोवपाक कांय कोणाची बंदी ना, पूण तें उलोवप लोकांनी मान्य करपाक जाय. तें सद्या गोंयचे लोक मान्य करना. ही वस्तुस्थिती आसा. आतां ओवरऑल काल आमी शंकर पळजीचो एक व्हिडिओ पळयताले. ताणें एक बरी गजाल सांगली. हे सरकार तो म्हणटा एक मोठें फेल्युअर. हे सरकाराचें अचिवमेंट कांयच ना. हे सरकाराचे भौतीक सगळे जे प्रोजेक्ट्स आनी सगळे जे तांणी जे फुडल्यो भावी योजना हाडिल्ल्यो ताचेरच लोकांचो राग आसा. तातूंत मागीर कितेंय आसूं तें IIT आसूं नाल्यार बाकीच्यो सगळ्यो गजाली आसूं, लोक सॅटिस्फाय ना. एअरपोर्टाचेर लोक सॅटिस्फाय ना. बाकीचे जे प्रोजेक्ट आयल्या आयुश्याचेर लोक सॅटिस्फाय ना. सगळ्या बाबतींत लोकांचो एक राग आसा. बायपासाचो इश्यू जो भोमा अजुनूय सुटना. लँड कन्वर्शनाच्या विशया वयल्यान तर सगळे पयर एसंब्लीच माथ्यार घेतली. विरोधी आमदार विचारता एक आनी तो TCP मंत्री विश्वजीत राणे सांगता भलतेंच. तो राजकीय भाशण उलयता विधानसभेंत. खरें म्हणचें जाल्यार तांणी पॉयंटेड उतरां दिवपाक जाय आशिल्लीं. आमी ताचेर वेगळो व्हिडिओ करपाचेच आसा की विश्वजीत हो खंयच्यान आयला. काँग्रेसच्या सगळ्यांत चड मुख्यमंत्री कोण आशिल्लो ज्या काँग्रेसचेर ताणें आरोप केल्या की काँग्रेसीन इतले मोठ्या प्रमाणान 9 कोटी स्क्वेअर मिटर लँड कन्वर्जनां केल्या. आतां खंय तरी प्रत्येकाचे एक प्रोग्रेस कार्ड
हें तपासपाची वेळ आयल्या जशें शंकर पळजीन म्हणलां की हें सरकार फेल्युअर आसा म्हणून. आनी खास करून तांणी उल्लेख केला मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांचो. ताचें म्हणणें की मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हे इज अ बीग फेल्युअर एज फार एज हीज गव्हर्मेंट आनी हीज वर्क इज कन्सर्न. आतां लोक जेन्ना ह्या विशयाचेर उलयता लोकांची आमकां खुबशीं रिएक्शनां आमकां आयकपाक मेळटा. ताजेरय आमी तुमच्या मुखार परत परत येतले. त्या विशयाचेर वेगवेगळे व्हिडियोय आमी तुमच्या मुखार करून हाडटले. आनी वता वता आनी एक गजाल तुमकां सांगन दिसता की चिंबलचें सद्या जें आंदोलन चालू आसा तातूंत तांणी ज्यो कांय मागणी केल्या तांणी म्हणलां की वेटलँडाचें एक वेगळें नोटिफिकेशन जें NIOन सजेस्ट केलां ती जी एरिया ताच्या अंडर येवपाक जाय म्हणून ती सगळी एरिया भितर येवपाक जाय आनी ताचें नोटिफिकेशन गव्हर्मेंटान काडपाक जाय हें नेत्यांनी थंयच्या चिंबलच्या गांवकऱ्यांनी मुख्यमंत्र्या कडेन मागलां आनी तांणी ठाम भुमिका घेतल्या ह्या बाबतींत. NIOन सजेस्ट केल्या जमनी भितरली म्हणजे 3.5 लाख कितें तरी स्क्वेअर मिटर जमीन आसा तातूंतली 1,20,000 जमीन ऑलरेडी सरकारान भायर काडल्या. तांच्या म्हणण्या प्रमाणे गोविंद शिरोडकर आनी अजय खोलकर आनी बाकीच्यांच्या म्हणण्या प्रमाणे ती जमीन जी भायर काडल्या ती भितर तुमी एड करा कारण ती त्या सगळ्या हातूंत अफेक्टेड झोनांत ती जागा येता आनी ती मुख्यमंत्र्याक मान्य करची पडल्या. सोमार मेरेन तें डिसिजन सगळ्यांक कळटलें. तो मेरेन आमी थांबया. ह्या एपिसोडांतले आमचे विचार आनी आमी जी मतां मांडल्या ती जर तुमकां मान्य आसा ती जर तुमकां आवडटा जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची जी मतां आसा ती कमेंट बॉक्सांत तुमी नोंद करा. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.